कंडिशन कसं आहे रामा काणकोडकर? रामा काणकोडकाराक हांव आतां दुसऱ्याच्या बरोबर पळोवन आयलो. तेजी सगळी बाकी तेजी सगळी इन्व्हेस्टिगेशन केल्या. म्हणजे सिटी स्कॅन पासून सिटी स्कॅनाक सगळें आत्तां तरी कंडिशन तेजें बरें आसा. दोतोर अंडर ट्रिटमेंट तेजी ट्रिटमेंट चालू आसा. तेजे मिसेसीकूय मेळ्ळा. तिणी सांगल्या शिवाय बाकी तिका पुलीस प्रोटेक्शन हांगासर तेज्या घराय कडेन पुलीस प्रोटेक्शन दी म्हटलां. बाकीचे सगळी तेजी काळजी घेवपाक जाय तितके गोवा मेडिकल कॉलेजीन ते सगळे दोतोर तेजी काळजी घेतली. रामा काणकोडकर कितें उलोवप जालें तुमच्या बरोबर? ना तोच डीजी मेळो इथे मरे आम्ही ना डीजी ना मेळो दिली जब जब पुलिस को आगे करता है जब जब सीएम करता है पुलिस को आगे करता अरे पब्लिक को किधर है अरे गुड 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 जेल बनो जेल बनो जेल बनो जेल बनो जेल बनो अरेस्ट कर सगळ्या बरे जेल बनो जेल बनो अरेस्ट कर मागा गुलाम बनो तुम्ही कसं किचिकले private parts, they hit them in a way to show a threat to all of us Goenkas. आज आम्ही गोयंकार म्हणून हा कसली पॉलिटिकल पार्टी आमकां हिंगा लागोना. आज गोयंकार म्हणून जेन्ना आम्ही मुखार सरले आम्ही चिंतपाक जाय आमचो भुरग्याचो फुडार. आमचे भुरगे आज जेन्ना ह्या गोंयांत सेफ आसा काय कितें आनी कोण हो मास्टर माइंड
एक गँग असा गोंयांत जो नॉर्थ गोवान ऑपरेट करता. कोण हो मास्टर माइंड? मंत्री, मुखेलमंत्री कोण? म्हाका दिसता इन्व्हेस्टिगेशन सारखे जावपाक जाय. हो मास्टर माइंड ज्या पद्धतीन रामाकांत कोणकाराक ह्युमिलिएट केलो, this was a direct threat to democracy, to stifle the voice of each and every Goenkar, and this needs to be dealt with very very strictly. 3 पुसा अटॅक जालो आणि जेन्ना अटॅक जालो तेणे पुलिसांक स्टेटमेंट दिलो की होच एक मनीस आपणा अटॅक कोता म्हणून. जे एविडन्स गॅदर करपाक जाय आशिल्ले 1 ते 1.5 वरांचे एविडन्स गॅदर केले इन द नाईट एट 9 o'clock. आणि टुडे इट इज अ गोंयांत जरी तर चयल्यार हे वाडटा कित्याक? हे गुंडागिरी कित्याक गोंयांत येता? भायले कित्याक हिंगा गोंयांत येता? कित्याक दिस इज अ फेलियर ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन and this government has to be dismissed. All of them have to go home. We do not want your dadagiri. आम्ही सालाजार सायन्स चोयली. आज as opposition, all of us, म्हाका दिसता all the political parties are gathered here. We are here as Goenkars. Together we will march towards this office. Law and order situation म्हाका दिसता आम्ही करपा नाय. पूण ह्या सरकाराक सांगता ही हुकुमशाही, ही दादागिरी जो दोतोर प्रमोद सावंत जावं हे बीजेपीचे सगळे मंत्री हे हितून हाय ही बंद जावपाक जाय. क्रायम रेट वाडटा, मर्डर वाडटा, रेप वाडटा. ज्या पद्धतीन आज सिनियर सिटीजन इज नॉट सेफ, नो वन इज सेफ. एंड I salute Ramakant Goenkar's wife for her spirit. She was there standby at the side of Ramakant Goenkar telling him, you do not worry. And I would like to tell all the activists, all the Goenkars, की आम्ही ही हुकुमशाही मुखार आम्ही सगळे एकठांय जाईन. जोरी तर हो मास्टर माइंड, जो मास्टर माइंड आशिल्लो हे करपाक जोरी तर 24 hours जोरी तर अरेस्ट जायना, we will take the next call and we will make Goa, even go to the extent of doing Goa Bandh. मागता विजय सगळे साहेब माशे मुखार येऊन 2 होता. युरीन सगळे सांगिल्ले आहा. म्हणून ह्या बीजेपीच्या राम राज्यात बीजेपीचे वर्कर म्हणतात जय श्रीराम म्हणून एक मूळ गोंयकार रामाक हांगा धडायतात. हे बीजेपीचे राम राज्य गोंयांत दिश्टी पडटा. हे आमी सगळे चड करून बारीक समाज, चड करून मूळ गोंयकार ST कम्युनिटीच्या लोकांनी हे तकलेन धरूंक जाय. तुमचे गुस्तार ते जिखून येतात आणि तुमचे मतीन जे कोण सत्या खातीर उलयतात तांकां रस्त्यार धडायतात, तांच्या तोंडाक शेण लायतात. हे ST समाजाच्या तोंडाचेर शेण लायिल्ले बीजेपीची ही दादागिरी. आणि हे गुंडा राज्य जे चल्लां हे कंप्लीट पॉलिटिकल प्रोटेक्शना खातीरूच चल्लां. नाजाल्यार तो मनीस, एकूच मनीस ताका 3दा धमकायता आनी तोच येवन ताका सारके खुलेआम म्हळ्यार प्राणघातक हल्लो जाता दिसा ढवळ्याक कॅपिटल सिटीन. आणि सरकार कितें म्हणटा, बीजेपीचो प्रदेशाध्यक्ष म्हणटा ना ते व्हिडिओ काडूंक जायना. काल तुमी पळयलें तेजें खंय तरी त्या फंक्शनाक ताका प्रश्न कोण विचारतात, तो म्हणटा ना ते व्हिडिओ अशें काडूंक जायना. अरे व्हिडिओ काडपाचें खंय उरलें? सगळे गोंयकार, गोंयांत आशिल्ले गोंयकार, गोंयचे भायले आशिल्ले गोंयकार, हांकां सगळ्यांक मनाक कितें तरी जालां. कितें चल्लां काय म्हणून. हें जें जंगल राज्य बिहारांत 1919 दिसतालें ते 2025 गोंयांत दिसूंक लागलां. म्हळ्यार आमी गोंय खंय पावला तें पळया तुमी. आनी ह्या स्थितीन पावोवपाक फक्त प्रमोद सावंताचो हो डबल इंजीन सरकार कारणीभूत आहा. हाका बेगिनल्या बेगीन उडोवंक जाय. पूण उडयतलो कसो? इतले लोक येवन सरकार पडना. गोंयांत एक प्रॉब्लेम आहा म्हणटा तो एक बाय स्टँडर इफेक्ट म्हणून. बाय स्टँडर इफेक्ट म्हळ्यार कितें? हांव कांय करचो ना, तो करतलो, हांव ताजे बरोबर आहा. म्हाका कित्याक लागता तो करतलो, आमी ताजे बरोबर आसा, पूण आमी कांय करचें ना. हे जो प्रॉब्लेम गोंयकारां भितर जो आयला तातूंत गोंयकाराक हांगा मुळांतल्यान नाच करतले. कित्याक सगळे गोंयकार रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवंक सोदनात. दुसरो करतलो म्हण रावतात. दुसरो करूंक शकना. हे तुमचेर आयिल्लें आहा.
हे आज जर रामा फाल्यां तुम्ही आणि रामाक जर राम राज्यात जय श्री राम म्हणटा ते लोक जर राम राज्य असता म्हणटा थंय रामाक जर असं मानूंक शकता जाल्यार तुज्यान म्हणजे खंय कोत आहा हे तुम्ही चिंता मरे पयलीं. तो हाजे खातीर म्हाका दिसता एक म्हणल्यार रामाची जी आज परिस्थिती आसा ताका पुलीस प्रोटेक्शन मेळूंक जाय. एक गुंड आहा तांकां NSA लागूंक जाय कित्याक नॅशनल सिक्युरिटी एक्ट रवी नायकान लायिल्लो. हांव त्या टायमार ओपोज करतालो की NSA वकील लावंक जायना म्हणून. पूण म्हाका दिसता आज गोंयांत जी गुंडागिरी जाल्या आनी पॉलिटिकल प्रोटेक्शनान गुंडागिरी जी चलता ही बंद करपा खातीर एक टास्क फोर्स पुलिसान करूंक जाय आनी बेगींतल्या बेगीन NSA ह्या लोकांचेर लावंक जाय. इतलेंच न्ही, जो कोण रिस्पॉन्सिबल आहा जो कोण मास्टर मायंड आहा तो फोनाचेर ताका ताणी मेसेज दिला 100% दिले आसतले आमी काम केलें आहा म्हणून. तो कोण? तो जे मनसर मेळना ते मनसर गोंय सगळ्या कडेन पॅरलायज करचें. खंय वता थंय लोकांक त्रास जाल्यार कोता येता. त्रास लोकांक जर जायना जाल्यार लोकांक कळचें ना की आज गोंयचे राजकारण खंयचे थरार पावला तें. आनी हें करपा खातीर म्हाका दिसता आमी गोंय बंद करूंकूच जाय. गोंय बंद जावंकूच जाय. जो खरो कश्टाचो गोंयकार आसा ताणें आपल्यान व्हॉलंटरी आपले धंदो बिंदो सगळो एज अ मार्क ऑफ प्रोटेस्ट आपल्यान पयस रावंक जाय. मिडियान रावंक जाय, सगळ्यांनी रावंक जाय. कळपाक जाय सगळ्यांक की बाबा आमी गोंयकार पयले आनी हे गोंयांत आमकां सोबना आनी ही गोंयची परिस्थिती आनीच हाडिल्ली आहा. आनी ही गुंडागिरी जी जाता ही पॉलिटिकल बॅक्ड गुंडागिरी आसा. सगळ्या कडेन पॉलिटिक्स आहा. DG सांगता तें आयकून कांय फायदो ना. ते उगीच सांगतात हे जे धरल्या तांकां धरूंक ना, तांकां सरेंडर केल्या. हांचे जर कॉल रिकॉर्ड्स काडले पुलिसाचे तुमकां कळटलें हांकां कोणाकूच धरूंक ना. धरल्या खंयचे ते गँग वॉर म्हणटा ते फातोर्डा जाल्ले पळय रस्त्यार ते लोक वचून मेळूंक ना. हे कशें मेळ्ळे तुमकां रोखडे कित्याक हांकां सांगलें यो जमा जाया म्हणून. आतां जमा केल्ले आहा हे हांचेच. पयर गोवा क्रिकेट असोसिएशनाचें इलेक्शन जालें थंय बाउन्सर आसले. कोणाचे बाउन्सर? BJP युवा मोर्चाचे लिडर ते बाउन्सर आसले थंय. आज बाउन्सराचो धंदो हांचे युवा मोर्चाचे लोक बाउन्सर जाल्ले आहा. बाउन्सरांक हे पॉलिटिकल पोजिशनां दितात. ही BJPची परिस्थिती आज पाविल्ली आहा. आनी ही BJP म्हणटा ती कळंक गोंयच्या नांवाक. आनी BJP कारभार करतना आमी पयलीं न्याय दिवपाक जाय रामा सारक्याक. आनी रामा सारक्याक जर न्याय मेळटलो जाल्यार म्हाका दिसता आमचे भितर एकवट जाय. खूब एक्टिविस्ट आहात ते म्हणटले बाबा तांचे भितरूय कितें बरी सकल आसूंक शकता पूण सगळ्यांनी आमची बॅटरी जावन फायदा ना. बॅटरी डावन आसताचे आमी गोंयकार म्हणून आमी केन्ना दाखयतले जेन्ना हांकां निमी मारूंक लावंक जाय. एक जे गोंय जे परिस्थितीन ताणी हाडला ते तांकां भोगपाक जाय. तांकां पुण्याव भोगोस म्हणूंक जायना. आनी ताणी एक ST कम्युनिटीचो जो मनीस सत्या खातीर उलयता राम राज्य म्हणटा तें कितें आशिल्लें सत्या खातीर आशिल्लें. सत्या खातीर उलय म्हणून जय श्री राम म्हणटाले आमी. अशें रामाक जर अशे भशेन मारतात जाल्यार हे राम राज्य न्ही. हे कसलें राज्य तें म्हाका खबर ना पूण म्हाका एक खबर आहा हे गुंडा राज्य. आनी हे गुंडा राज्य ना नपश्चात करपा खातीर गोंयकारांनी तो करतलो म्हणून रावंक जायना. गोंयकारांनी सगळ्यांनी फुडाकार घेवंक जाय. हो बाय स्टँडर्ड इफेक्ट म्हणून तो चलचो ना. आनी सगळ्यांनी एकवटान आमचो प्रोटेस्ट दाखोवंक जाय. रामाच्या फॅमिलीक बॅक करूंक जाय आनी असले गुंडांक नाच करूंक जाय गोंयचे. हें करपाक सगळ्या भितर एकवट जाय. हो एकवट आयच्यान सुरवात जातलो अशें हांव देवा कडेन मागता. म्हजी 2 उतरां आयकून म्हणून बरें. डॉक्टर मारियाना प्लीज टेक ओनली 2 minutes. आमचो गोंयचो जो पूत जावन आसा सगळे जे रामाक मन काळजांतल्यान मागतात. राम आमचो राखणदार म्हणून आयज जे गोंयचे आवाज उठयतात आमचे सगळे एक्टिविस्ट तांकां आमी सगळे राखणदार म्हणून मानतात. कारण जे जाग्यार आयज गोंयाचेर अत्याचार जाता गोंयाचेर वेगवेगळे तरेचे हांगा
नाकातले संघटीत आहे संकटाक सगळे आयज आमचे एक्टिविस्ट तोंड दाखयतात. आयज खरेंच हे गोंयकाराक रामा सारख्या ज्या भुरग्याक हे इनाम फावो काय कितें हो प्रश्न आमकां प्रत्येक गोंयकाराक पडपाक जाय. आनी म्हाका दिसता कालचो जो इन्सिडेंट जाल्लो कडेन आसा हे इन्सिडेंट आमी केन्नाच माफ करपाना. गोंयच्या सरकाराक ह्या इन्सिडेंटाचो आमी बुद्ध शिकयतलेच आनी ती शिकोवपा खातीर सगळे गोंयकारा कडेन मागता. कारण गोंयकारांनी आज विचार करपाची गरज आसा. ज्या पद्दतीन हे गोंय चल्ले कडेन आसा खऱ्या अर्थान आमच्या भुरग्यांक फुडार आसाय काय ना, आमच्या भुरग्यांक फुडें व्हरपाक सोदताय काय ना हे सरकार. 2 फावटी रामाचेर अटॅक जालो, गेल्ली मार्चांक जाल्लो, ऑलमोस्ट जावपाक आयल्लो आनी ह्यो फावटी सगळो अटॅक जाल्लो आसा. म्हाका दिसता ह्यो अटॅक फक्त आमकां गोंयकाराक जे कोण गोंय सांबाळपाक सोदता ह्या लोकांक मेसेज दिवपाक सोदता ताका तेणें हाफ मर्डर करून काल धाडलो. ताका जर मर्डर करपाचो आशिल्लो जाल्यार काल ते मर्डर करता आशिल्ले, इतले फ्री आशिल्ले ते. ताका मर्डर करपाक काल फ्री आशिल्ले, इतले फ्री आशिल्ले ताका हाफ मर्डर करून आमकां सगळ्यांक एक तेणें मेसेज दिले कडेन आसा की तुमी जे कोण गोंयचे बद्दल उलयतले तांकां आमी असोच करून धडो शिकयतले म्हणून. आमकां अशें करून शिकपाचें आसा काय ना हें आमी सगळ्यांनी चिंतपाची गरज आसा. आनी म्हणून तुमी सगळ्या कडेन मागता. काल आमी DGP कडेन गेल्ले, IGP मेळ्ळे, ताणें सांगलें आमकां आमी करता आयडेंटिफाय म्हणून. आमकां ते 6 जाण आयडेंटिफाय जाले ते कांय करत ना. तांचे फाटलो मास्टर मायंड जो पर्यंत मेळना आमकां तो पर्यंत ह्या जाग्या वयल्यार आमी हालचीत ना. आयज फाल्यां कॉल न्ही, आमकां आयजूच कितें म्हणटा कॉल जायो तो पर्यंत आमी हांगचे हालची ना. कारण अशें जेन्ना भुरगीं आमकां फुडारा फुडें वचपाक जाय आनी सरकार डायरेक्ट सरकाराचो हात तेतून आसा हें कळटा. कारण फाटले केसीक कांयच तेगेलें इन्वेस्टिगेशन जाल्ले कडेन ना. ह्या कोर्स फाटी आतां आमकां वेलची बाबान सांगलें की तेगेले 2 केसी हांगा फायंड आउट जाल्ले कडेन ना. आमची ह्या कोर्स फाटली बाब अमित नायक जे आमचो नेत्रावळीचो एक पत्रकार आशिल्लो तेजेर असो हल्लो जाल्लो, तेगेले केसीचे अजून कांय ओपन जाल्ले कडेन ना. सो अशें करून जे आयज खरें कितें उलयता आमची गोंयची बद्दल कितें उलयता हे लोकांचेर अशेंच अटॅक जावपाचें काय कितें हें आमी सगळ्यांनी गोंयकारांनी विचार करपाची गरज आसा. मागता सगळ्या कडेन की जो पर्यंत हेजो आमकां आयज मास्टर मायंड कोण तें कळना आनी तें काडून ह्या जेली भितर बसयना तो पर्यंत आमी आमचें हालची ना इतलें मागता. हांव हिंगा एक गोंयकार म्हणून येयला, खंयचे पॉलिटिकल पार्टी एफिलिएट